Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Hargan Jesu. Poglap Jesu. Mahima Jesu. Suti Jesu. Vandan Jesu. Haradan Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mate was Wanjir Adai Atra Waki Yikton Puriton Jesu Lokak Shikuna Solo. And Yavalar Taisar Yaklanun Visarle. सर्गेंजरादा सकड़ावरनी वर्तो खोणगी म्हणून जेजूने का लहान भुरग्यांक आपोवन तांचे मदे उबे केले आणि तांकां म्हणले सतस हांव तुमकां सांगता तुम्ही मोन बदलो न्हू ल्हाना भुरग्यां बरी जल्ल्या करीत सर्गेंच्या रथां द्रिगचे नांत कोण आपणा कसो कलतो करता आणि ह्या भुरग्यां बरी जाता तो सर्गींच्या रथांत वरतो जातलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबीन कालच्या दिसा भुरग्यांचो दिवस जावन आसुल्लो आनी आमी भुरग्यां खातीर प्रत्येक रितीन काल मागलां आयचें आराधन आमी भुरग्यां खातीर भेटोवया सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां खातीर आमच्या भारताच्या भुरग्यां खातीर आमच्या मंगलो देशाच्या भुरग्यां खातीर आनी आमच्या स्पिरगजेच्या आनी आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां खातीर आमी हे पवित्र सक्रमेताचें आराधन भेटोवया. जेजून आमकां स्वस्थ सांगलां भुरगीं देवाचें देणें आनी त्या भुरग्या बरी आमी जावंक जाय. एक भुरगें देवाचें प्रतिरूप आनी त्या देखून आमी देवाची प्रतिरूपान जायचें जाल्यार आमी त्या ल्हानशा भुरग्या बरी जायचे. भावीनो देवा घर गांधिव्या देवाचें रूप जावन आसचीं भुरगीं आमकां ताणें दिल्यांत हर एकल्यांच्या कुटुंबांनी आमकां देवान दिल्लीं भुरगीं तशें वर्तें देणें वर्तें बेसांव संवसारांत त्या बेसांव पैकी श्रेश्ठ बेसांव म्हळ्यार भुरग्यांचें देणें. आनी कोण हें बेसांव इनकार करता तो देवाक इनकार करता. हें स्पश्ट कोण पळया भुरगीं म्हणलें देवाचें देणें इनकार करता तो देवाक सतो इनकार करता. देखून आमी भुरग्यां खातीर माग्या आवय बापी खातीर माग्या कोण भुरग्यांचे तेणे नाका म्हणटल्या खातीर माग्या आनी ह्या संवसारांत भुरग्यांचे शोशण करतल्या बसत तेजे परिवर्तना बसत माग्या हुंड्या रुपार जेजो आमच्या मदें आसा आमी आमकां ताका समर्पण दिव्या दिंबेर पडया आमच्या मदें स्वागत करया सगळ भुरग्यांक ताका समर्पण दिव्या. आराधने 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 सृष्टि
ಸಂತ ಒಂದು ಕಾರ ದನ್ ಕರಿಯ ಮುಜ ಆವೈಶ ಗರ್ಭ ಅಂತ ಜಲ್ ಮುಂಚೆ ಪಾವ ಕೆಲ ಭಾಗ ಯಾ ದೇವಾನ್ ಮಾಕಾ ಜರೆಮಿಯ ಪ್ರಾವತಿಚ ಉತ್ರನೆ ಐಕಲೆ ಬರಿ ತುಜ ಆವೈಶ ಗರ್ಭ ಅಂತ ನಾವೇ ತುಕ ವಿಸ್ಲಾ ಹಾವೇ ತುಕ ಪವಿತ್ರ ಕೇಲ ಹಾವೇ ತುಕ ನಾವಾನ ಪೈರಾ तुझे भविष्य सगळ्या वेळ रूपीत केला यस गुंड्यारो परसचे जेजू आमचे हरियतलेचे भविष्य रूपीत केले त्या वेळीच्या गर्भांत जल म्हणजे बाग मग या संसारांत पाव केल्ले कितलेशांक हे बाग पाव जावंक ना पूण म्हज्या देवान म्हाका पाव केला 9 महिने म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव आसलो ह्या देवान म्हाका एक रूप दिलें सगळें म्हजे भविश्य संवसारान त्या आवयच्या गर्भांत तो ताणें रुपेत केलें हांव तुजो देव हांव तुजो देव तुजे सगळें आसा ह्या म्हज्या हातांनी तुका हांवें रुपेत केला तुका हांवें जनीत केला आनी जें कितें जावन आसा हें म्हज्या हाताच्या वावर असो फळ तूं कितें आपूर बाई आज म्हाका जिवे दिला देवा गर्गा दिव्या काळसांत नर्गा दिव्या म्हाका म्हज्या आवयच्या गर्भांत जल्मन एक भुरग्या बरी वाडोवंक आनी ह्या संवसारांत आज म्हाका भुरग्यांक त्या रितीन जल्म दिवचे जैत्य भाग तुमकां दैत्याना पावो केला अर्गा दिया खंयच्या घडये तुज्या खुशीन या तुज्या कुटुंबांत एक भुरग्याक देवान पावो केलें गे त्या घडये तुज्या जिविताचेर देवान आशिर्वाद केला तुज्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद केला तुज्या खुशीचेर देवान आशिर्वाद केला देवान तुज्या जिवितांत आशिर्वाद केला तो देव तुजे सगळें आसा हांव तुजे सगळें आसा म्हणटा देव तुका देवा कर गांधी काळजान तो नर गांधी देवान कितें अजाप केलां तुजे थंय ह्या संवसारांत तुका ह्या जल्मचे भाग फावो करून तुजेर आशिर्वाद करून कुटुंबां जिवी तुका दिवन भुरग्याचे धेणे तुका दिवन आज ह्या संवसारांत तूं आसाय देवाचे आशिर्वाद अद्भुतान ताणें तुजे ती ताणें केलां काळसांतान देवा कर गांधी आराधन कर आनी ह्या सगळ्या संस्थ सृश्टी करता संवसाराच्या रचनाराक आमी आराधन करया उंड्या रुपार जेजू हांगासर आसा आमकां रक्षण तो दिवंक आयला आमकां तो पुस्ता आनी सांबाळटा ह्या सुम्याक आमी आराधन करया आमकां समर्पया
देवानंद कथाच्या सारख्या तिनं पाहिजे धावून रचली. आवईच्या गर्भात येताना कितले दैवी स्वरूपी या संसारात आटलाय लाव आम्ही. पण या संसाराच्या जीवितांत हांव खंयसर पावला. दैवी स्वरूपाचे रूप देवान म्हाका दिले तरी या संसाराच्या आशेक हांव बली जालो. संसाराच्या ओढण्याक हांव बली जालो. संसारी जिवीताचे ती वाईटची कथा म्हज्या सुबित रुपात लागून आज म्हणजे रूप उडयला. देवतानो मस्त पयस केला. दरी पूर्ण म्हज्या जिवितांत हांव कितलो देवतान पयस येता. म्हजो देव म्हाका सोदून येता. बाळा बाळा तूं खंय आसाय? बाळा हांवें तुजो मोग केला. बाळा म्हज्या कामांत तूं हांसत बाळा. म्हज्या हातांनी तुका रुपीत केला. तुवें म्हज्या सांगता आसूंक जाय. वय भाऊ भयणी हांव पातकान पयशे केल्ल्या बाळार देवाक हांवें सांडून म्हज्या संवसारी जिवीताच्या भयणान तो वायट वाटे गेल्ल्या बाळा मो म्हजो सोमी म्हाका सोदून येता. बरो गोवळी पुता हांव म्हज्या दुयें म्हाका हांव तुका सोदून येता. तूं म्हजे सांगता हांसोंक जाय. एक घडी भर आमी सुम्या ती पाठ येवया. पातकाच्या काळोखांत आमी देवातून पयस आसतना सोम्या तूं आमकां सोदून आयलाय. तुजी काकूळ तूं सोम्या हांव नियाळटा आनी तुका आराधन करता. Hallelujah, hallelujah.
भूषण बाबी नाम पर जेजू तेन दिस्त घालया एक बोर आमच्या भुरगेपणाचे दीस म्हण आसा कणया म्हज्या देवान म्हजो कितलो मोग केल्लो. हांव ल्हान भुरगो आसतना हांव कसो आसलो कशी आसली नणते पूण म्हजे ते आसले म्हजो आत्मो कितलो नितळ आसलो म्हजे मन कितले नितळ आसले कितली सुडाळें म्हजे ते आसली कोणाचेर राग द्वेष म्हाका नातुरलो कोणाचेर मोसो स्वार्थ म्हाका नातुरलो. म्हजे आवय ते बापय सांगता बाबा भयणी सांगता सदाऱ्यां सांगता हेरांच्या भुरग्यां सांगता हांव धांवतालो खेळटालो उडतालो उडतली कितले अपुर्वाचे दीस ते संतोषाचे म्हज्या मोतीन एकदा दोश काय आसली कांयच बेजारांय म्हणली म्हाका नातली म्हजे आवय बाबा म्हाका पोसताली हरये करीतीन म्हजी जतन घेताली मेट मेट म्हाका सांबाळतली आनी हांव खंयची कंती कंत नासतना आतुरलो म्हज्या आवय बाबेन म्हाका व्हर त्या रितीन मोगान पोसले. आज ह्या सुम्या मुखार हांव आदर आसा म्हजे भुरगेपण गेलां आनी हांव ह्या म्हज्या प्रायर हांव आसा आनी ते दीस नियाळत आसतना कितलो देवान म्हजो मोग केलो आनी कितलो मोग म्हाका जाय म्हणलें म्हाका भोगता दैत्य म्हणजे म्हज्या जिविता विशीं चिंतना म्हाका पश्चाता भोगता कसलें म्हजें जिवीत आसलें आज जावं करो म्हज्या जिवितांत म्हाका मस्त बेजार आसा इक्षुरपण भोगता थोडे फावटी पिडा येतना निराश भोगता सलवणी भोगता थोडे फावटी पेल्यासो मोसर भोगता थोडे फावटी राग हांव म्हजे ती दवरता हेरां विशांत फावटी वायट चिंतना चिंता म्हज्या खळसांत जायते फावटी मस्त रितीची भोगणां समो जातात हाचे पोरबी म्हजे पवित्रपण सांव जायते फावटी ओगडायता असल्या परिस्थितींत हांव आसा ह्या म्हज्या जिवितांत आज खंडी जावन ते भुरग्यापणाचे दीस व्हरते तर आमी एक कडी बरो आमी आज भुरग्यां बसून मागता आसतना आमचे भुरगेपण उडासान आमी देवाक आमकां भेटयता आसतना आमी सकळ भुरग्यांचो उडास करया. आमच्या घरांत आसल्या आमच्या शेत समरांत आसल्या आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या देशांतल्या सकळ भुरग्यां बसत मागया दुर्बळकान कश्टोंच्या पिडेशिडेन कश्टोंच्या रियेका भुरग्यांक आमी सुम्याक समर्पया म्हणल्या रुपार जेजू आमच्या मदें आसा काळजान तो आमी ताका आराधन करया तुमची जाप आमी तुका आराधन करता सुम्या जेजो पवित्र सक्रमेंतान पुंड्या रुपान आदरसच्या मोगळा जेजो दीस रात या सक्रमेंतान आमकां राखोन रावच्या मोगाळ जेजो तुजे लगी आई नवळार काळजान आमचे लगी उलोवच्या मोगळा जेजो रात आनी दीस आमच्या दुखांत आमकां बुजावण दिवच्या मोगळा जेजो तुज्या पवित्र आनी मोगाळ उतरांनी आमच्या जिणेक प्रेरण दिवच्या मोगाळ जेजो विघ्न अनवरांनी आमी भियेल्ल्या वेळार आमकां धैर्य दिवच्या मोगळा जेजो निराशी जाल्ल्या वेळार आमची जिणी भरवशांत बदलल्या मोगळा जेजो तुजो मोग आमी भोगच्याक एक अपुर्बयाचे मोगाळ कुटाम आमकां दिल्ल्या मोगळा जेजो आमच्या कुटुंबांत दिवो उजवाड आनी संतोशान भुरग्या बळांचे देणे आमकां दिल्ल्या मोगळा जेजो तुज्या सारक्या जेणे सुरपायचे आमी बरी क्रिस्तांव जिणी जेवंक
आमकां बोल दिवचो मोगळा जेजो आमी तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या बेसाच्या जिवितांत आमकां संतोष आनी सफळकाय दिवचो मोगळा जेजो आमी तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या भुरग्यांक वरत्या धेण्यांनी भरन तांकां बुद्वंतकायेन भरल्या मोगळा जेजो आमी तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या भुरग्यांक शेगुणांनी वाढोवंक आणि दैवी कृपा देऊच्या मोगळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमकां वरती बरी शिक्षकांत पावो केल्ल्या मोगळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या भुरग्यांक बऱ्या हातान वडोवंक तांकां कुमोक करचे आत्मीक वडिलां दिल्ल्या मोगळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या आमच्या भुरग्यांक वायट संवयांतले आणि ताळण्यांतले राखोन वरच्या मोगळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या कुटुंबातल्या सर्व भुरग्यांक आज तुझ्या पांयांत तरी दवर न्हू तांचे पासत मागोवंक हो पवित्र वेळ आमकां पावो केल्ल्या मोगाळ जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो आमच्या भुरग्यांचेर सर्व तरेची आशीर्वादां ओतल्या मोगाळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो आख्या पवित्र सभेक आमकां आमच्या भुरग्यांक दाय जावन दिवच्या मोगाळा जेजो आम्ही तुका आराधन करता सुम्या जेजो ल्हान भुरग्यां म्हजे तरची येवंक सोडा तांचे जावन आसा सर्गींचे राज म्हणून भुरग्यांक तुजे सरशी आपोवन तांकां मोगान भरल्या आनी आशिर्वाद दिल्ल्या मोगळा जेजो कितले आपर भाई भाव भयणीनो ह्या सोम्याक आमी आराधन केलें भुरग्यांक आमी ताका समर्पिलें आमी अर्घां दिवया सोम्यान आमचे दी केल्या बरेपणाक देवान मस्त आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला देखून आमी सकड आमी संतोशान सुम्याक अर्घां दिवया होगळां दिवया भुरग्यांक आमकां दिल्ल्या खातीर ह्या भुरग्यांक दैवी कृपेन भरल्या खातीर आनी तशेंच उंडे आरोपार निरंतर आमकां तो पोसता आमकां ताच्या भुरग्यांक आनी ह्या खातीर आमी सकड काळजान तो ताका अर्घां दिवया अर्घा तुका देवा बापा होगळा तुका जेजू ख्रिस्ता अर्घा तुका देवा बापा होगळा तुका जेजू ख्रिस्ता स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका त्रियेक देवा स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका प्रिय देवा अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू ख्रिस्ता अर्घां तुका देवा बापा होगळा तुका जेजू ख्रिस्ता स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका त्रियेक देवा स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका त्रियेक देवा संतोष भाव्या भाव भयणीनो देवान आमकां भुरग्यांचे धेणे दिला आमकां देवताची सारखेचें केल्यान हरेक आमची भुरगीं ताच्या रुपाची तेणे केल्यान पवित्रपणान शिवंक आमकां ताणें आशीर्वाद दिला दैवी कृपेन ताणें आमकां भरलां आमच्या घरान अशीं भुरगीं देवाच्या कृपेची ती भंडारां पवित्र करून आमकां ताणें सांबाळलां इतलें सर्व आमच्या जिवितान केल्या देवाक आमी अर्घां दिवया आमच्या भुरग्यांचेर केल्ल्या आशिर्वादा खातीर देवाक अर्घां दिवया आनी देवाक स्तुती करया भुरगीं आमकां दिल्ल्या देवा तुजे सरकी केल्ल्या तांकां अर्घां तुका देवी कृपेन तांकां भरल्या अर्घां तुका पवित करून सांबाळ वेल्या अर्घां तुका अर्घां तुका देवा बापा अर्घां तुका जेजू ख्रिस्ता स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका प्रिय देवा अर्घां तुका देवा बापा होगळा तुका जेजू ख्रिस्ता स्तुती तुका पवित्र ज्ञान
वंदन तुका प्रिय देवा। बाबा भयणीन आमच्या भुरग्यांक देवान कितल्या देण्यांनी भरल्यान, आमची भुरगीं कितलीं हुशार, आमी पळयलां आमच्या घरान येतली आमची भुरगीं कितलीं हुशार, देवान ताका विविध देण्यान भरलां शिकोवंक भुरग्यांक, दैवीक संगतींत आत्मीक संगतींत दैत्य प्रतिभा ताणें दिल्यात आनी हुशार तांकां केल्या, बुदवंत काय दिल्या, जाणटी काय दिल्या, हे सगळें केल्या देवाक मेरसी उंड्यार पर जेजू आमच्या भुरग्यांक पयल्या कुंभारान ती सकत ताजे ती येता तांकां पोसता, ह्या भुरग्यांक ओड जावन तो तांकां सकत दिता। ह्या देवाची कितली कृपा पळया, त्या देवाच्या सक्तींत देवा ते जैवीक जिवितांत वाडोक आमचो देव तांकां फावो करता। ह्या पासून सगळें आमी सोम्या स्तुती करया। दैवीक देणी तांकां दिल्या पुरवो ताणी जाणटी केल्या, स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका त्रिय देवा। बाबा भयणीनो कितलेशे कष्ट येयल्यात आमच्या जिवितांत, देवान आमकां सगळ्यांक राखून येयल्यात, भुरग्यांपणांत आज मातशें पळया आमी येतून मातशें देव कितले कश्टांच्या घडयांनी देवान आमकां राखलां, पिड्यांतल्यान राखलां, आमकां वनवारांतलें राखलां, एक्सिडेंटांतलें राखलां, आमी जिवितांत फेलियर जावन तें तें राखलां, आमचो देव आमकां धीर दिता, आमी रडटना आमकां बुजावण दिता, आमच्या कुटुंबांत जैत्य पोटी तो आमकां मोग दिता, आमी सगळ्यांनी सांगत रावचे भुरग्यांनी वडांनी मोगान हांसून खेळून अशी म्हणली ताजी खुशी, आनी ह्या खातीर आमचेर ताणें आशिर्वाद केला, कृपे जिविताची देणी आमच्या कुटुंबांत दिल्यांत कितलें आपर भाशेन देणे ताची, त्या देखून आमी संतोश पावया, देवाची स्तुती करया, अर्घां दिवया। कष्ट तांकां राखून वेल्या दुखां तांकां बुजयल्यात अर्घां तुका, कुटुंबां तांचे मोग दिल्या अर्घां तुका, जायते उपकार आमकां केल्या अर्घां तुका, अर्घां तुका देवा बापा कबला तुका जेजू क्रिस्त स्तुती तुका पवित्र ज्ञान वंदन तुका प्रिय देवा। Hallelujah.
राव्या भाव बिनो देवाचे उतर आयकुव्या. भुरगेपण कितलें पवित्र, भुरगेपण कितलें देवाक मोगाचें, भुरगेपण कितलें देवाक लक्षिलें, भुरगेपण कितलें आमच्या जिवितांत आमकां मोगाचें. जेजूच्या उतरान आमी आयकुव्या. आमी मस्त पटी जिवितांत चिंतून हांव बरो भुरगेपणाची ती प्राय आमी उतर मुखार आयल्यांत हांव बरो पूण आमी नेनासतल्या तें भुरगेपण इतलें पवित्र, तें भुरगेपण देवाचें रूप, तें भुरगेपण देवाच्या मोगाची एक घडी, तें देवाचें तें भुरगेपण आमकां देवाचें स्वरूप आय, तें भुरगेपण देवाच्या पवित्र मोगांत आमी वांटो घेवची ती घडी. भुरगेपण आमकां देवाचो मोग आमचेर उतरली ती घडी. हें पण आमी उडास करया. हुंड्यार उपाराच्या जेजूची उतरां आमी आयकुव्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. माते हो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरन मागचे खातीर लोकान तांकां जेजू सरसी हाडलें. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्तायले. तवड जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां हाडय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांच सई. उपरांत तांचेर हात दवरन तो थंयसो फुडें गेलो. देवाची उतर ये वाकाळी तुका क्रिस्ता. इकडी बोर बसया. भाऊ भयणीनो, कालच्या दिसा सगळ्या भारतांत भुरग्यांचो दिवस आचरण केलो, चिल्ड्रन्स डे. आमी भविश्या दायतनी भुरग्यांक अभिनंदन पाटयलां धांव पुरो. एक संतोशाचो दीस. भाव भयणीनो, तुमी रानांत गेल्यार जावं पुरो. रानांत गेल्यार त्या रानांत मौन आसल्यार एक तर आमकां भंय दिसता, पूण त्या रानांत भितर येता आसतना हेणे कोगलेचो ताळो आयकता. आनी एका कुशीन भरती सुकणी बो मारतात. आनी ल्हानशी ल्हानशी सुकणी. आनी एका ताणें दोग तेणे मंद तिच्या आवाज आयकतात. आमकां कितली खुशी जाता रानाक येताना. रान म्हळ्या उपरांत थंय सुकणी मन जाती आसल्यार मात सोप न्ही, खाली रूख जडां आसल्यार सोप की ना. आमी जिवचें घर, एक घर म्हळ्या उपरांत त्या घरांत भुरगीं बाळां आसल्यार मात्र सोप. भुरगीं बाळां नातल्यार आमकां एक तर बेजार जाता. आमी जाणाव घरांत भुरगीं खेळो नासल्यार कितली खुशी जाता. हांव दोन जिवितांचे अनुभव तुमकां सांगतां. एक अनुभव हांव थोड्या तेंपा दी एका घरा गेलो. तांची ऑलमोस्ट जॉयंट फॅमिली. घरा गेलो कितलीं भुरगीं तेणें येणें आयिल्लीं. थोडीं अंकल म्हणाले, थोडी म्हाका आबा म्हणाली. ते केशे मागीर हांव येयलो तांकां आप लेखता. तेणें आयली बेसां मागलीं, तेणें खेळ्ळी बारीक खुशी. घरांत एक भुरगीं धांवता आसतना तेणें गेली येणें किदें उडक लागली. हांव आस बारीक कितली खुशी जाता. भुरगीं म्हळ्यार आपल्या घरांत चूक. आनी हे फुटी हांव आनी कडेन गेल्लो. ते केशे ग्रेस्तां मनशां त्या घरांत आसलींच सवगां
घरांत मस्तू कुडां आसली आनी त्या घरांत एक भुरगें आसली एक भुरगें. हांव भितर गेलो बसलो घरच्या कडेन उलयतना हांव वयना पयल्या कोदांग पदरा पाड्या बेसांव म्हाक म्हणे भुरगें आयलें बेसांव म्हणलें गेलें कुडाक जालें फिनीश तितलें. मागीर त्या भुरगीं तें तोंडी पळोवना तें भुरगें भायर येवंक ना भुरगें भितर आस पूण म्हाका आनी एक आवाज आयकतालो तेणें सुनी हांव बी न्हिणो ते आवाज नुसतालो थंय भुरग्यांचो आवाज नातुरलो पूण सुण्याचो आवाज. हांवें सांगतना तुमकां इल्लेशें विराम मनशान दिसूंक पुरो पावन भाव बी न्हिणो हांव सांगता ती गजाल न्हिजा की बेजारायची खंयच्या घरांत भुरग्यांचो आवाज आसलो की आज आमच्या कितलेशा घरांनी मंदा तिसो आवाज आसा. आज हांव सकाळीं वॉट्सॅपार विडियो पळोवन आसलो एक विडियो आसलो एका घरांत एक स्त्री आसा सुण्याचे पिलां तांकां पुरो भाशी घेतात त्यांनी त्या भाशी घेता तांकां खावंक घालता आनी एकलेंच आसा कुंडिनान. आज काल मस्तू जाणांक भुरगीं नाकात घरांत सुणी जाय तांच्या खातीर कितलो वेळ करसितात कितले कश्ट काडटा पूण त्याच स्त्रियां आज भुरग्यांक तांकां गर्भांत भोवंक नाका भुरग्यांक जल्मीची दूख नाका भुरग्यांक ती कश्ट नाकात भुरगें भुरगीं नाकात पूण मंदा ती जाय असली परिस्थिती आयली वास्तवीकता भावीन आयुश्य सुंदर त्या खुशयेन वेता कितलेशे कडेन भुरगीं नांतास एक भुरगें थोड्यांक कातार जाणी एक ही तेय नाका तेय आसतरी कोणाच्या सर्वंटाच्या हातांत हांव कितें उलयता गे वास्तवीकता बेजार करना जाल्यार उडणी मुखार कित्याक वास्तवीकता सांगता हांव आज परिस्थिती तशी जाल्या भुरगें देवाचें देणें. थोडे दिसा आदी म्हाका फोन आयलें फादर म्हज्या एका पुतान येसोण्या खातीर म्हाका फादर 12 वर्सां जालीं काजार जावन 12 वर्सां एक भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात एक भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात प्लीज तांच्या खातीर मागा. हांव म्हणजे न्हू एक भुरग्याचें मोल कळचें जाल्यार या खंयच्या कातारी जोड्या भुरग्याचें देणां नांगी तांचे दूख तांची बेजारी तांच्या काळजांत ते दूख ते पळयल्यात मात्र कळात कित्याक म्हळ्यार भुरग्यां देवाचें देणें आमकां कोणाक कांय करूंक जायना ते दिवचें दे आमी कितें थोडे पटी आमकां साध्य जायना करता पळय हांव कितले जाणां भुरग्याचें देणें ना मस्तो प्रयत्न करतात तें देवान दिवचें देणें मनशान दिवचें न्ही अनेश आतां हें भुरगें कितलें मोल आहा तीक तसल्या जोड्यांक मात्र गुत्त ताचें मोल ते देखून भाव बी न्हिणो आज भुरगीं कितलीं मोलां दी देवाची देणी आयच्या संवसारांत आमी खंडी जावनी मस्त मस्त मागोंक जाय कित्या खातीर आज संवसार हितून पावला भुरग्यांचे देणें नाका आज आज भुरग्यांचो जागो मनजा ती खाण घेतात घरांनी आज आमची कली पडल्यांत आमच्या भावां भयणी कितल्या मनशांक आज काल तांच्या जिवीताचो उद्देश गोत्तो ना देवान रस्ते मनशाक एक नैसर्गीक रितीन बाबा भयणीनो खंयची मंदा जावन दी खंयच्या एक भुरग्याक जल्मीची प्रक्रिया वाडवळीची प्रक्रिया देवान मनशा ते आनी मंदा ती ते एका हरियेका जिवी ते घाल्या हरियेका जिवी ते आनी खंयचो सुजीवी आज मनीस एक सोडल्यार खंयचीच एक जिवी पर्यंत ह्या प्रक्रियेक विरोध वसना. आनी अमेरिका डिस्कस करता गर्भपाता विशयान आज इलेक्शन इश्यू जाला गर्भपाता विशयान चिंतून म्हणूया दिश्ट घाला त्या झाडांचेर दिश्ट घाला त्या किडींचेर दिश्ट घाला त्या सुपनांचेर दिश्ट घाला त्या मनजातीचेर खंयची मनजात आज देवान तांची ती आसा केल्ली ही प्रक्रिया भुरग्यांक जळून दिवची वाडवळी खंयची मनजात ती
आज खंयचीच विरोध करिना मनीस एक सोडल्यार तर आमी खंय आसा खंय आसा कितली गंभीर आतां पुढे आहा आठ जाणां भुरगीं हांव म्हज्या कुटुंबांत हांव सातवो जर म्हज्या आवय बापीन हांव चिंतलें जाल्यार आज हांव संवसारांत आसचों आसतंत ना ह्या जाग्यार उत्तर आमचें भाग्यस्य म्हाका नातिल्लें पुणे देखून आज भुरग्यां विशयान आमी इल्लें चिंत्या आनी भुरग्यांच्या आवय बापाय विशयांत आनी मनशां विशयांत आमी इल्लें माग्यां भावपी न्हू थोड्यो संती आमी खंडी जावनी मुतीन दवरूंक जाय आज आमच्या संवसारा खातीर मागोवंक जाय हर एकल्या मनशान तांचें ताचें स्थान ह्या संवसारांत समजाचें देवाच्या रस्त्याच्या मांडा वडींत एक दादलो आनी स्त्री कर्ण रचलां आनी दादलो आनी स्त्री कर्ण रचलेल्यांनी देवान तांणी तांच्या जिवितांत रचण्याची प्रक्रिया मुंदरूंक मिसांव देवान तांच्या हातांत दिलां आनी तें तांणी करूंक जाय देखून भुरग्यांक जमनीचें एक देव दैवीक धेणें तें दैवीक प्रक्रिया आनी हे मनशान खंडी जावनी समजून हरियेकऱ्यान खंडी जावनी गंभीर रितीने काण घेवच्या पासून आमी काजर ही जोड्या पासून मागया हे गरजेचें भुरगीं म्हणलें कितें म्हूण तांणी समजोवच्याक देवाचें देणें म्हणलें तांणी समजून देवा तांचे थंय गेल्ली ती प्रक्रिया नैसर्गीक रितीन तांणी देवा तें हे कैदो म्हणले बरी स्विकार करून तें सोलोन वरोंक देव तांकां कृपा दिवं दी म्हूण आमी पयल्या सुवातेर मागया आमचीं घरां खाली पडचीं नाकात आमची क्रिस्तांव बाबा भयणीनो बेजार जाता आमच्या युरोपांत गेले आज क्रिस्तांव सामको आडवोन वेता आनी हेर धर्माचे सोडून येता कित्याक म्हणल्यार आमकां भुरगीं नाकात तांकां भुरगीं जाय ही बरी स्थिती आज आसा देखून संवसारा खातीर मागया दुसरो भाव भयणीनो थोड्यो संगती आमी भुरग्यांक प्रत्येक रितीन ओड करच्या बी आमी चिंत्या पयल्या सुवातेर भुरग्यांक आज देवान दिल्यार भुरग्यांक आमी कशें पोसतां गे म्हणलें ती पयल्या सुवातेर गरजेचें आज आमी देवान दिल्लीं भुरगीं केवल बायोलॉजिकल न्ही ती देवाचें प्रूफ म्हणलें आमी उडास दवरिचें देखून भुरग्यांक कापुता जेवपुता म्हणून जाय तितलें कावकू जेवकू दिवन शिकपुता 100 मार्क्स काडपुता 90 मार्क्स काडपता म्हूण आमी दाडल्यार पावना तांच्या जिवितांत तांणी कुडीन वाडल्यार पावना शिकपांत वाडल्यार पावना गुणांनी वाडयचे पावार्थान वाडचे दैवी कृपान वाडचे हें गरज कित्याक म्हणल्यार संवसाराची कुटुंबाची जबाबदारी ती व्हवंक वेतात त्या देखून आमच्या भुरग्यांनी भावार्थाच्या जबाबदारेंत तांच्या जिवितांत गुणांनी शेगुणांनी वाडोवंक आवय बापायनी गमन दिवच्या खातीर आमी विशेश रितीन मागया दुसरें आज आमकां एक भुरगें पुरो म्हणल्यार चिंतपान ह्या भुरगेंस नाका म्हणल्यार चिंतपान जियेतल्या स्त्रियांक आनी दादल्यां पासून आमी मागया प्रत्येक रितीन दे आमी लिमीट करचें देवान दिल्लें देणें आमच्या स्वार्था खातीर लिमीट करिनासतना देवान दिल्लें मिसांव कितलें जावं पुरो आमकां मोस्तूं नाकात पूण एका घरांत कितलीं आसूंक जाय तें दोगां तेका भुरगीं म्हणी आसूंक जाय तें आमी समजून तांणी स्वार्थ सांडून भुरग्यांक आज वाडोवंक एक तांचे मिसांव स्विकार करूंक देवाक देवाची कृपा तांकां मेळूं दी म्हूण मागया आनी तिसरें भाव भयणीनो आज काल आमची वडिलां केवल दिवपी जाल्यांत वाडोवपी न्ही देखून आमी तांचे खातीर मागस वडिलां खातीर दिवपी वडिलां नाकात हांवें सांगल्यार वडयतात तिगांगल्या बरी भुरग्यांक तें पुता दिल्यां पावना भुरग्यांक वाडयचे समजणेन वाडयचे जबाबदारेन वाडयचे कान तांच्या पांयाचेर रावंक वाडयचे भुरग्यांक शिगुण्यांनी वाडयचे भुरग्यांक समजणेन वाडयचे देखून वाडोवची आवय बापाय जावं दीत म्हणून तांचे पासून आमी मागया प्रत्येक रितीन भुरग्यांनी समाजीक रितीन वाडचे आमची भुरगीं एक स्वार्थी न्ही आपणा खातीर जिवची न्ही आमी जियेतना हेरां खातीर जिवूंक आसा
आणि त्या देखून आज आवय बापायक कश्टार पडल्यान आमच्या भुरग्यांच्या मोतींत आवय बापायक पळयचे मनगड्या पळयचे खरां आमच्या वडिलां गौरव जे म्हणजे शिकोंक आम्ही निर्फळ जाल्या देखून आम्ही आज प्राय जातात आमची भुरगीं निंदात भुरग्यांक आवय बापायक खंय दवरचे आसऱ्यान दवरचे प्राय करून तांच्या घरान दवरचे न्ही आम्ही शिकोवचे तांकां ते कित्याक म्हळ्यार आम्ही तांकां दिलां मात्र शिवशिवाणो ना देखून आम्ही प्रत्येक रितीन बाबा भयणीनो समाजीक जबाबदारी शिकया भुरग्यांक समाजांतय कुटुंबांतय वडिलांतय बाबा भयणींतय एकामेकांतय जबाबदारी भुरग्यांक आम्ही शिकोवंक आम्ही प्रत्येक प्रयत्न करया आनी तांच्या खातीर मागया आनी भुरग्यांनी बाबार्थान वाडोवंक आम्ही प्रत्येक रितीन उत्तेजन दिव्या बरीं भुरगीं दैवी कृपेन ती वाडोवन दीत म्हणून आम्ही ह्या सगळ्या भुरग्यांक देवाक समर्पया उंड्यार परसच्या जेजू कडेन आम्ही ह्या घडये तांकां आम्ही समर्पया सकळ भुरग्यां खातीर आम्ही आतां मागया भाव भयणीनो एक घडये बरो आमी सकळ भुरग्यांचें समर्पण करया हर एकल्या भुरग्यां खातीर जेजून आमकां दिल्लें जिवीत सोमया आमी तुका समर्पीत हांव आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पीत हांव आमच्या भुरग्यांचें जिवीत तुका समर्पीत हांव आवय बापायक तुका समर्पीत हांव वडिलांक समर्पीत हांव आनी ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत कोणाक तुजी जबाबदारी आसा की तांकां समर्पीत हांव हें सगळें आस तांकां आमी समर्पया आनी समर्पणाचें गीत गावया जेजूक तांच्या हातांत उपसून दिवया सुमी तांकां घेवन दी तांच्या हातांत आनी उपरांत तांचे खातीर आमी मागया रक्ताका सोमया रक्ताका तो रक्तांक सोमया हरिये घडी तूं तांचे संगी राव रक्तांका तूं रक्तांक सोमया मागया भाव भयणीनो संवसारांतल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर मागया संवसारांतल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर सकड अमेरिका जावं ती रशिया जावन इश बार्बी गवनी भारत आनी खंयच्या उदीन तिच्या सकड सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां पसत मागया हर एक भुरगीं देवाचें रूप जावन दित देवान हो संवसार रसलो मुखार हीं भुरगीं तांच्या हातान घेवंक येतात जबाबदारीचीं भुरगीं जावन वाडोवन दित आमच्या भुरग्यांक सकड सगळ्या संवसारां भुरग्यांक दैवीक समजुनी राबोवन दी दैवीक जबाबदारी ती शिकोवन दित आज तांचे जिवीत कितें म्हणलें समजोवन दित ती आनी त्या देखून मुकलो संवसार सलोवची जबाबदारी आसलेल्या सकळ भुरग्यांक सोम्याच्या हातान समर्पया आनी तांचे खातीर मागया रक्ताका तूं रक्ताका सोम्या रक्ताका तूं रक्ताका सोम्या हरये संवसारांतल्या पिडेस्त भुरग्यां बसत मागया कितलीं भुरगीं आज पिडेस्त जावन आस्पत्रेनी आसात कितलीं भुरगीं आज पिडेस्त जावन तुणी आस्पत्रेनी ते हांगा वळवळटात कितल्या भुरग्यांक वखदां पयशे नात दुर्बळकायन ती मरतात कितल्यो निर्मनीच्यो पिडा भुरग्यांक आसात पोलियो आनी कितें अस्त पिडांनी ह्या पिडेनी वळवळोन ती मरतात ह्या सकळ भुरग्यांक आमी भेटोवन दिव्या प्रत्येक रितीन बुकेन वळवळतलीं भुरगीं कितलीं आसात थोड्या गांवांनी भुरग्यांक जेवंक ना तांची तांकां पळयल्यार हाडां मात्र दिसतात तांच्या कुडीर मात्सो मेळना त्या रितीन ही अस्थिपंजर जावंक पावल्यान कित्याक ना तांकां जेवंक ना खावंक ना तांच्या गांवांनी दुर्बळकाय आसा थोडे कडेन दुकोळ आयला थोड्या ग्रेस्त गांवांनी जायतलें आसा तरी वांटून घेवची सगत ना वा तें बरें मन ना आनी भुरगीं वळवळटात मोगलां सोम्यांक जेजू ह्या पिडेस्त भुरग्यांक आमी तुका समर्पीत हांव भुरग्यांक वळवळच्या भुरग्यांक तुका समर्पीत हांव सोम्या तांकां खावंक जेवंक मेळोवन दी आसलेनी तांच्या सगळीं वांटून घेवचो स्पिरीत दी सोम्या हीं भुरगीं पिडेन वळवळच्या भुरग्यांक भलायकी दी ह्या पिडेन तांकां सुटका दी सोम्या मुखल्यान जिवी सोलो तांकां बोळांनी आदार दी तूं राका सोम्या राका तूं राका सोम्या हर एक दीस हर एक गणी तूं
संतांचे संगी राव रकम का तू रकम का सोमिया. संस्थानातल्या अनाथ भुरग्यां पासून माग्या कितल्या भुरग्यांक तांकां कोणी तांची म्हणी नात. थोड्या भुरग्यांनी आवय बापायनी थोड्या भुरग्यांक रस्त्यार सोडल्यान, थोड्यांक जल्म दिवन कैंगे कोणा विकल्यांत, थोड्यांक कैंगे अस्त्रांत आसात, थोड्या भुरग्यांक कुपळोची गत ना. असल्या कश्टांनी ती आसात सांडून घाला. कितलीशीं भुरगीं तांकां पळोवंक कोणी नात. मागीर आमी सुम्यान जेजू ह्या अनाथ भुरग्यांक तुका भेटोवन दिता. आश्रांनी आसच्या कितलेशे अनाथ आश्रमांनी आनी कितले कडेन मार्गांनी आसच्या. कितलीं भुरगीं भीक मागतात, कितलीं भुरगीं कोणा कोणाच्या हाताखाल आसात, कितलीं भुरगीं आज कश्टतात, तांकां कामां गळशितात, विविध रितीन तांकां दुरुपाय करतात. सोम्या असल्या अनाथ भुरग्यांक तुज्या हातान समर्पिता. कोणी नातल्या तांकां जेजू तूं मात तसो आदार, तांकां सांबाळ आनी राख म्हूण जेजू तुजे लगी मागता. हांव आनी ह्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. रातांका सोम्या राकांका तूं रातांका सोम्या हरये दीस हरये घडी तूं तांचे संगी रावून रातांका तूं रातांका सोम्या. आमान पिवन ड्रग्स मादक द्रव्यां संपडल्या भुरग्यां पासत माग्या. थोड्या भुरग्यांक ल्हान आसतना वाट सोंपतात, कोण इश्टगत मेळटा, इश्ट मेळटा तांकां, आनी तांकां मादक द्रव्यांक पिवन आमान पिवन बली जावंक शिकयतात वायट सवयांक बली जाल्यान. आनी कितलीं भुरगीं ल्हान प्रायरस तांकां वेश्यावाटीक करतात, कितलीशीं भुरग्यांक वाट सुकयतात. समाजी आज त्या भुरग्यांचो दुरुपाय करतात. मोगळा सोम्या असल्या भुरग्यांक तुका भेटोवन दिता. हांव मादक द्रव्यां संपडून, आनाल पिवण्या संपडून, वायट सवयां संपडून कितलीं भुरगीं जेजो तुज्या आपल्या मोगांत असलीं भुरगीं आज कश्टांत आसात, आवय बापायच्या हातांनी केलो नासलीं भुरगीं आज ती कोणा कोणाच्या हातांत आसा. सोम्या तांकां राख आनी सांबाळ, तांचे रक्षण कर. आमी तांकां तुज्या हातांत आमी समर्पिता आनी तांचे खातीर मागता. तूं रातांका सोम्या रातांका तूं रातांका सोम्या हरये दीस हरये घडी तूं तांचे संगी रावून रातांका तूं रातांका सोम्या. मागीर आमी बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यां खातीर भावार्थांत वाडचे खातीर आज आमच्या भुरग्यांक आत्मीक जिवनाची रूच ना. आज आमची भुरगीं कितली मोबायलाक एडिक्ट जाल्यान. कालच आमी आयकले एक टिवी व्हिडियो पळयलो वॉट्सॅपाचेर, आवय बापायन बाब मोबायल दिवना म्हणल्या खातीर 15 वर्सांच्या भुरग्यान घरांतले सगळ्यो वस्तू पिटो पिटो करून घाल्यात. एक वस्तू दवरूं ना घरांतली, लाखांनी नश्ट केला एका भुरग्यान मोबायल दिवं ना म्हणल्या खातीर. सगळ्या घरांतले वस्तू इवन कासन ते कोमोड पर्यंत पिटो करून घाल्या. ते असले एक आमच्या भुरग्यांक एडिक्शन लागलां. सोम्यान जेजो असल्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. भावार्थांतांनी वाटच्या बदलाक, गुणांनी वाटच्या बदलाक हीं भुरगीं मोबायल हातांत मेळोवन तांणी असल्या मोबायल गेम्सांत एडिक्शन जावन आज वाट सुकतेस आसा. सोम्या ह्या भुरग्यांक तुज्या हातान दिता. सोम्या आज आमच्या भुरग्यांक बऱ्या क्रिस्ती शिक्षण मेळोवंक, बऱ्या शिगुण निवडोवंक, आवय बापी तां बरी देख मेळोवंक, बऱ्या रितीन तांकां नैतीक शिक्षण मेळोवंक, तांच्या जिवितांत बरे वांटो धरूंक सोम्या तांकां शिकय. आवय बापायन ती वाट दिवच्या, वडिलांनी तांकां शिकोवच्याक, ल्हान आसतनाच त्या भुरग्यांक बऱ्या वाटेर चलोवच्याक. सोम्या जेजू तांकां बळ दी म्हूण तुज्या लागीं मागता. तुज्या हातांत ताका आमी समर्पिता. रातांका तूं रातांका सोम्या रातांका तूं रातांका सोम्या हरये दीस हरये घडी तूं तांचे संगी रावो रातांका तूं रातांका सोम्या. मागीर भाऊ भयणीनो भुरगीं नातल्या जोड्यां खातीर, कितल्याशा जोड्यांक भुरगीं नात,
कितले मागला तांणी, पूण कालें करचें, देवाची खुशी तिणेनान तांणी स्विकार करचे. थोड्यांनी थोड्यांक मस्तो वर्सा उपरांत भुरगीं जातात, पूण बऱ्या तरेन सोमयान तांकां गुप्पा दिवच्या खातीर भुरगीं नातली ती खंत न्ही. दूख सोंसचें बोल तांकां मेळोंक एक सुरी नांत देव तांच्या सांगता आसा म्हणलें भोगूंक सोमयान तांकां कृपा दी. भुरगीं नातल्या कातर जोडा सोमयांचे आशिर्वाद घाल. कितली वर्सां गेल्यार जेजू एक भुरग्याचे देणे नाका लाभोचे भाग फावो कर जेजू. तुजे लागीं मागता हांव भुरगीं नाका म्हण त्या खातीर मागता हांव जेजू. भुरग्याचे देणे तुवें दिलां कितलीशी जाणां संवसारी चिंतपाक लागून आशेक लागून संवसारी स्वार्थाक लागून भुरगीं नाका म्हण केलें आसा सोमयान. ताजे मोती उस वाड दी भुरगीं म्हणलें तुजे देणे हे आशिर्वाद हे शिराप न्हय. भुरगें म्हणलें देवाचे आशिर्वाद न्हय समजोनी तांच्या मोतीन घालचे जो आनी भुरग्यांक स्विकार करूंक कादारी जिवितांत भुरग्याचे देणे स्विकार करूंक तांकां शिकय आनी भुरग्यांक जल्म दिवन व्हड करचे आवयपणाचे बाग आमच्या स्त्रियांक सोमया तांचे मोतीक घाल. संवसारीक आवयपण म्हळ्यार हे शिराप न्हय आवयपण बाग तुजें देणें म्हणलें आमच्या स्त्रियांक सहलियांक समजाचें कर आनी त्या बापयांक समजाचें कर म्हण जेजू तुज्या लागीं मागता हांव तुका समर्पीत हांव. रातांक तूं रातांक सोमया रातांक तूं रातांक सोमया अरे तिसरे घडी तूं तांचे संगी राव रातांक तूं रातांक सोमया. थोड्यांच्यो मग करचो प्रत्येक तरान त्या सांवां हांगासर आसा ही त्या सांवां सोमया मुखार दवरया. कुंदा पोतोन एक भयण तिच्या पुताक एक बरें काम मेळो मागता. एक भाव आमेल पियोना बली जाला कुटुंबाच्या ताका पळय कुटुंबाच्यांक तो पळयना मस्तो रीण करून दवरला. ताणें आमाल पियोणांतले भायर येवंक रिणांतले भायर येवंक ताका सुटका मेळो ताच्या कुटुंबाची मागोन आसात. शिर्सितावन एक भयण ताच्या तिच्या पुता खातीर मागता विनंती करता मागोंक ताका काम करचे कडेन मस्त टेन्शन आसा. टेन्शनान तें काम करचे कडेन राग येता समाधान ना. देखून देखून काम करचे कडेन समाधान मेळोवन साथ जाल्यार एक ट्रान्सफर थंय चालतो मेळोंक मागता. एक भयण तिच्या नाती खातीर मागता. शिकपान कांय ताका इंट्रस्ट आसना सक्कड सब्जेक्ट गेल्यात देखून ताणें शिकपाक मोन दिवंक आनी बोडो पुडार चडोवन मागता. नॉर्बट म्हूण मनीस म्हणलो भाव तुजे किडनीची पिडा गूण जावं डायलिसीस नासतना बरें जावं तो मागता आनी देव सुमी देव सुम्याचो आदार मागता. एक भावाचे एक बोट बसून बऱ्या तरान मोलान विकोन वसोंक आनी तशेंच ताणें नसतान तें भायर येवंक जायतें ताजें रीण आसलें फारीक जावच्या पसून मोतीक समाधान मेळो मागता. बरें जाल्यार आई रीण म्हणटा एक भयण आंग गूण जावंक आनी तिचें सोलोंक जावच्या पसून मागता. कल्याण पुरतोन एक भयण त्या तिच्या तिच्या पुतां दोगां पुतां खातीर मागता. एकल्याक हें बरें काम मेळोंक एक तशेंच आनी एकल्या काम मेळो बरो पाग मेळो आनी एकल्याक साळी सुतरली तरी आनीक एक बरी सैरीक मेळोंक ना एक सैरीक मेळोंक मागता. एक भयण इज्रायल तावन तिका बँक लोन पास जावच्या पसत आनी एडवान्स दिल्लो जागो तिच्या नांवार कर काडून रेजिस्टर जावच्या पसत मागता. बंटवाळ तावन एक भयण तिच्या भुरग्याक हुशार ना परत परत सीख पडटा कितले पयशे कसले बरें एक भुरग्याची पिडा बऱ्या तरेन गूण जावच्या पसत मागता. एक भयण तिचो जागो तिच्या नांवार जावंक भुरग्यांनी दस्तखत दिवंक आनी तो जागो बऱ्या तरेन सेल जावच्या पसत मागता. दुबयतावन एक भयण आपूण काम करचे कडेन समाधान म्हणून मागता. एका भावाक मस्त पेंटा दुख आसा ती कठीण पेंटा तो गूण जमचे पसत तो मागता. मंगळूर एका प्रायवन जोडे तांकां तांचे लक्ष येयलें सगळें तांकां पयस केलें एक सुरपण बगून आसात कश्टांत आसात तेजे मोती गुंज वाण मेळून तेज्या कुटुंबाच्यांक ती मागतात आनी तांकां सांगात मेळून मागतात. एक भाव कठीण कॅन्सर पिड्यान कठीण वळवळून आसा ह्या दिसांनी ताका सोसूंक जायना ह्या पिड्यान सोसणी काय दिवंक आनी पिड्यान गूण करून मागता. एकल्या थोड्यांक रीण दिल्ले पयशे आनी थंयच्यान ते दोगांक रीण भरल्ल्यांची खबर आसचना आसतनी बऱ्या तरेन फाटी येवन तुजे मोती बूस बांदून येल्लें रीण पाटी फारीक करूंक जावच्या पसून फारीक करच्या पसून मागता. आमी मागी आमच्या गरजां खातीर आमच्या फिरगेच्या सगळ्या बोटी घरां बसत मागया दैत्या नश्टान बसतात बोटी घरां बसत तांकां तांच्या बोटीच्या बिजनेसान बऱ्या तरेन फिशींग जावन तांचें रीण फारीक जावं आनी नश्टांतले भायर येवंक
सोमिदांक आशीर्वाद घालूं दी म्हणटा मी माग्या जेजू कडे जेजू आशीर्वाद दिता शिसांक ताणें आशिर्वाद केल्ले आमच्या भुरग्यांनी कश्टांत आसल्या पासत माग्या पिड्यांत आसल्या पासत माग्या कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचे पासत विशेष रितीन माग्या भाव भयणो आम्ही प्रत्येक रितीन माग्या कितलेशीं जाणां आज आमच्या मागण्याचे कधी रागून आसात तांच्या प्रत्येक तरान कोणाक ते कुंडली मागूंक ना ते आसात तांचे खातीर आमची मागणी आमी भेटोवया हे आराधन आमकां स्पॉन्सर घेतल्या दानी पासत तशेंच पुलां स्पॉन्सर केल्ल्या दानी पासत तांच्या बऱ्या म्हणून शिबोरवटेन देव पाटेन देवं दे म्हण आमी तांच्या पासत माग्या तशेंच देवायन टिवीच्या मालकांनी तेच्या कुटुंबान शिबंदे खातीर माग्या ह्या आराधनाक आमकां अल्टर डेकोरेशन केल्यात भयण धर्म भयणी पासत माग्या तशेंच आमकां संगीत दितल्या भाव पासत व्हिडियोग्राफी करतल्या भाव पासत कुमो करतल्या सगळ्या भाव भयणी पासत माग्या आमची अनेक हिराद तेजे मुखार दवरया आमच्या दैवीक रसवून त्या पासत माग्या प्रत्येक तरेन हे आमचे मिसांव आमी करनासांव जायत्या रितीनी ते सफळ जावच्या पासत माग्या भाव भयणीनो सगळे आमचे इरादे आमी सुम्या समर्पण दिमेर पडया मोगला जेजू हे सगळे इरादे तुज्या हातांत आमी दिता हांव जेजू आमी जाणव तूं आमकां सगळें हर एका गरजांक तूं पावताय ते आदी कोण जेजू हत्यांत एक आराधन असो दीस जेजू आमी तुका आमचे जिबी समर्पण आमी राखून रावता हांव जेजू आमी जाणव जेजू तूं उंड्या रुपार हांगासर आसाय आनी मनशांक आयकताय मनशांक आपडताय मनशांक गूण करताय मनशाची कश्ट पयस करताय मनशाची पिडा गूण करताय मनशाची दूख पयस करताय मनशां बुजावण दिताय सुम्यान जेजो आज तुजेर आमी पातयेवन हांगासर आयल्या आमची मात न्ही सगळ्या संवसाराची आमचे लगीन मागोव संगल्याची कितलीशी मागणी तुजे आमकां दवरल्या हांगासरांतल्या आमकां कितल्यांक आमचे आमचे दूख आसा आमचे आमचे कश्ट आसात आमच्या घरांनी आमचे समस्या आसात जेजू तुजे मुखार आमी दवरता जेजू आमी जाणव तुका मात ते समजतात कित्याक हर एकल्याच्या गरजां पावलो सोमी तूं कश्टांतांतल्यान सुटका दिली पिडेस्तांक गूण केल्ले जेजू आज तुका आमी आमचे जिवे समर्पीत हांव जेजू आनी तुजी स्तुती करता हांव तुज्या आमलेक रक्तान यागडये सगळो अभिशेक कर आमच्या सगळ्या पिडाशिलांक वखद दी सगळे आमचे कश्ट पयस कर आमची आनी आमकां सुटका दी हालेलुया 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 सत्तरीच्या बांधपदा निर्जन करचे तुमकांनी जीज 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 प्रीत ब्लसरंटाचे जीज दिवी बदल जीज ब्लसाल रिया रे रिया हे देवोडा सक्रामेंटा सास्तानामा करो बावार्ताचे बोल देव्या जशे बापा तशे स्फुता उल्लासाने स्तुतीसा पोद्वी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यान सीता तुका दोगायच्या स्पिरिता समासमी नावडता आमेन प्रार्थुया ये देवा आमीची सक्रमेंत काल तुजो कष्ट उडास तुवें आमकां सोडला तुज्या आसुर्गन सफळ सदांत आमचे ती आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन पावो कर जो जे तेन्ना रास करताय सस्नाचे सस्नाक
तुझे बळ ती तुझे बळ सोम्या तुझे बळ ती तुझे बळ सोम्या तिसरी कडी तू तांचे संगी रावो वाट दाखय तू वाट दाखय सोम्या दैवी कमरत तर्फेन परमा सांत फ्रांसिस सवेराच्या कुडीच्या या भायर मुक्तावंक दवरचे वेळी एक यात्रेक पयन आसा केला तशेंच सांत जुजे वास ताच्या जाग्या श्रीलंका एक यात्रेक पयन आसा केला देखून ह्या यात्रेक पयनान आसा तसली कोणी आसा जाल्यार तुमच्या भक्तिकां पैकी तुमी आमच्या दैवी कमरत दप्तराक संपर्क करचे आनी ह्या यात्रेक पयणान तुमी भाग घेवंक वय तुमकां बंगराळो अवकाश देव बरें करूं.